조무야 내가 찾아오라조야 나참이란 사랑 조무야 솔베스포라조 솔동라포로스 Porace, Sopra porosum svote, Bevaciato razzoraia, Tacciamo di razzoraia, Bevaciato razzoraia, Tacciamo di razzoraia. तुमकां सगल्यांक देव बरो दिसतीवन तुकाय दिवं आनी मिलाग सायबिणीची परब मनूंक आयच्या दिसा ह्या कपेलान तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. तर आयज जेन्ना मिलाग सायबिणीची परब आमी मनयता कसलो विशय आमी घेतला तो सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकुया. मोगाल भयणी भावानो, आयचे हे परबे सोम्यार आमच्या सेवा धर्माचो विशय मारया भाशेन बरेपण शिपडावया, जेजूचे गोवाय जावया. पवित्र पुस्तकान नदर मारल्यार आमकां मेळटा. मारया सदांच दुसऱ्या ताय बरें कोत्ता आनी बरेपण शिपडायता आनी हेंच करूंक आमकां देख दिता. तर हे परबे सोम्यार आनी हे कोविड-19 परिस्थितीन जेन्ना आमकां लोकां सांगाती नोवेना आनी परब करूंक मेळना, तरी आसतना आमी दुसऱ्या सोबें जाता ते भाशेन बरेपण शिपडावन ल्हान ल्हान मिलाग्रीची हात्यारां आमी जावंक ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां कृपा मागुया. तशेंच आयज हे परबे सोम्यार हे कुट्टोरचे मंदीर येवंक जायतो लोक आशेतालो, पूण हे परिस्थितीक लागून हे परबेन वांटो घेवंक मेळना. देखून मिलाग सायबिणीची भक्ती कोत्तल्या सगल्या बावाट्यांचेर सायबिणीचे मोजतीन कृपा आनी बेसांव मेळूं म्हूण भक्तीपणान मागुया. आनी स्कोलपणां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या मिसाच्या खोल मनान भितर सरूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या बोपिट्यानो, सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां सायबीन माय ल्हान ल्हान मिलाग्री करून ती आमकां एक देख स्फूर्ती जेजूचे गोवाय जावन. घोडे आमच्या जिवितांत जायतें बरेपण आमी शिंपडायलां. जायते पावटी जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक आमी वावुरल्या. जायते पावटी दुसऱ्यांचो हुस्को धरून तांकां आमी पावल्या. देवाक आर्गां दिवया. पूण जायते पावटी आमचोच फायदो पडटा, आमचोच फायदो आमी पडयला. जायते पावटी दुसऱ्यांचो हुस्को आमकां नाच जाला आमच्या जिवितांत. जायते पावटी देवाक जागो आमी दिवंक ना जिवितांत. असल्या चुकींचो उगडास करून देवा लागीं बोगसणी मागुया.
हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवूड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच्यान कुंवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमा समेस्तांक सासणाच्या जिविताक पावून आमेन. Deva usurgi anishantintacha ista sansari Survespora Deva asurkicharaya Surpudveda Deva Baba Ami tuka namaskar korta Ami tuka tinvasta Tuja tur voibova pasok Ami tuka wakadam Sumya Jesu Krista Papacha ekliat sputa Sumya Deva Deva Chishili Tu sansara chepap kata Amchi kakluko Tu papacha usviak usnai Amche magne ai kunge Kitya puvitak sangati Tu papache moj ben Jesu Krista Eklots tu Eklots tu povi Eklots tu Eklots tu Eklots tu unisvor Amen. Pratuja. आमचे खातीर मागतना घोडे जायत्या जाणांनी आपल्या पासत माग म्हणलां तांचे पासत मागुया. एमीस पेटोवंक आदार दिता आमचो भाव आलेक्स आनी विसेंटीना रिकॉस्टा तांकां तांचे पासत मागुया. आनी खेरीत भाशेन मागुया जायते जाणांक मिलाग सायबिणीची भोक्ती आसा. हजारांनी लोक पोरूंच्या वर्सा ह्या फेस्ताक आयल्यात पूण कोविडाक लागून येवंक जावना. तांची आशा आसली येवंक हांगासर ते जावंक ना. तांचे पासत आनी आमचेय पासत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापाव आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी तूं दी आनी भाग्यो निती आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सुडोय आनी सासणांचो संतोश भोगूंक
आमकां फावय म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेतान राज करता देवा सासनांच्या सासनां. Amen. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. मोगाल थियोफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्नातान ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पुर्यान ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ताणें विचून काडलेल्या दोन दुतांक ताणें याज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकान हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं ताचे कडेन उलयलो. ताचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसलेमांतले कोटसोरांना जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जोवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्थान मेळटलें. सगळे जमलोले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडण्यो जाणो जावंक तुमकां पडलेलें ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियेंतान आनी संवसाराच्या शिमा पुर्यान तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावूनच आसले. अवचीत 2 आंगोस्ट्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशें स्वर्गाक नदर लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेतना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब जावं दी. संतोशाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. म्हणुया, संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. सोमेस पोरजांडो ताळयो पेटात. संतोशाच्या उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात, कित्याक भोव व्हडट्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बें दोतचें. सगळे प्रितुमेचो व्हडतो राजा तो. साबाब, संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. तुतुराच्या गोणगोणान सर्वेस्पो चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजंत्रां वाजयात गाजयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजंत्रां वाजयात गाजयात. साबाब, संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. आख्खे प्रितुमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निर्पुणतायेन ताच्या मानाक वाजंत्रां वाजयात. राष्ट्रा वयर देव राजवट चलयता.
पवित्रतायेच्या शिवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. साबाब संतोसाच्या उल्हासामध्ये देव चोडटा सरकार. बागियोन पावलोन कोलोस्कारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, तुमी देवाची विचून काडलोली, पवित केल्ली आनी भोव मोगाची पोरसां देखून तुमी दोयाळ मोवाळ काळजाचीं, बोलीं, खालतीं, दुलोप आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचें गाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बोगशिल्ल्यान तेच पोरी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण हें सगळे वस्तू परस तुमचें मोदें मोग आसूं, कित्याक तो संपूर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलोवं. ही शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडोवंक तुमकां आपयल्यान. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणी तुमी ग्रेस जावं. सगळे शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूत दियात. तुमचीं काळजां दिनवासान बरोवन स्त्रोतांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सोम्याच्या एकवटान आसलोल्यांक सोबता तशें तुमचे घोवांक खालत्यो रावात. पोतिनो, तुमच्या पोतिनीचो मोग करात आनी तांचे तायन दारून जावं नाकात. भुरग्यांनो, सोगता आवय बापायंक खालती रावात, हें सोम्याक मानता. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तिडावं नाकात, नाजाल्यार तीं बेजूट जातलीं. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Solvis pora, soy, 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 soy. Solvis pora, soy, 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 soy. Solvis pora, soy, soy. Soy, soy, solvis pora, soy, soy. Kuri baboy, koshi sogli. Surek wotan, Rauliau yami. Kitle bore, Kitle sobi, sobi. Solvis pora, soy, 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 soy. Solvis pora, soy, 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 soy. Solvis pora, soy, soy. Soy, soy, solvis pora, soy, soy. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसून. तुमचे सोवे आसू. जुवां पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Muima tuka sumia. गालिलेयाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हटलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हटलें, ओस्तोरी, तुका आनी म्हाका कित्याक पडला? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हटलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. तुंच देवाचे शुद्धी करपाचे रिती पोरमोणे फातराचीं 6 दोनां आसलीं. दर एकांत
4 ते 6 कोडशे जाताले आनी जेजून ताका म्हटलें, ती सगलीं दोणां उदकान बोरात. आनी ताणें ती ओतोसोर बोरलीं. तेन्ना ताणें ताका म्हटलें, तांतलें इलें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. आनी ताणें तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पडलें. तो सोरो खंयचो आयलो तो नोकडो आसलो, पूण उदक काडलें तें चाकर मात जाणो आसलें. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हटलें, आरे, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरे पियेतूच अडको तो वांडटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यान दवरलाय हें कितें? ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिलेयाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. त्या उपरांत आपले आवयक, भावा भयणांक आनी शिसांक सांगाता घेवन तो कफारनाउमा गेलो, पूण तीं चड दीस थंयसर रावलीं नात. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भोवतीच्यांनू, आयज मारयेच्या जिवितांत थोडोसो नियाळ करुया. तोच विशय घेवन मारिय जेजूचो पयलो आनी उत्तम घोवाय. मारयेचें व्हडपण खंय सोडचें काय? जायत काय ती देवाची आवय म्हूण? जायत काय ती निश्कडून गोर सांबाळली देखून? घोडे जायत कुडी ओतम्या सयत तिका स्वर्गार व्हेली काय? व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू तिणें केल्यो काय? हातूंत सायबिणीचें व्हडपण दिसून येता काय? घोडे जायत, पूण तिचें व्हडपण आमकां खंयसर तर मेळोंक शकता. मारयेचें जिवीत एकाच उतरान म्हज्यान म्हणूं येता, एक मिलाग्र. ल्हान ल्हान मिलाग्री करून ती गेली आनी जेजूचो पयलो आनी उत्तम घोवाय ती जाली. जायतीं ओचोऱ्या हांगासर थंयसर ती करीत गेली आयज मेरेन, पूण तांचेर तिचें व्हडपण धरोंक ना. तर खंय आमकां तिचें व्हडपण मेळटा? जेजूचो गोवाय ती जाल जाल्यार आमकां शुभ वर्तमानांतूच आमी सोदचें पडटा. मारिया जेजूचो गोवाय पयले सुवातेर जालो जुआंव बातिस्ताक. जेजूक पयले आपल्या कुसव्यांत संभोवच्या आदीं मारियान जेजूक आपल्या मनांत काळजांत हाडला आनी ती जेजूंतूच ती खूब रिगली आनी गिरेस्त जाली. कित्याक? जेन्ना ती ल्हान आहा 3 वर्सांचे पिरायेर जोकियान आना तिका देव टेंपलांत तिका भेटयली आनी तिणें शास्त्र सगळें तिणें वाचलां आसतालें आनी सोडवोंडार येतलो जेजू येतलो म्हूण तिणें वाचलेलें. आनी ह्या सोडवोंडाराक तेणें गोर सांबाळच्या आदीं ती आपल्याच कुसव्यांत मनांत आनी काळजांत जेजूक आपल्या काळजांत ताणें जल्माक हाडली. आनी जेन्ना ती भेटूंक वेता एलिझाबेथीक, ती जेजूच्या मोगान भरलोली. काळजांत तिका जेजूक जागो मेवल्लो. आनी जेन्ना ती वेता एलिझाबेथागेर जॉन बाप्टिस्ट खुशालकायेन उडी मारली
कित्याक मारयेन जेजूक ताका दिला. जाल्यार म्हज्या प्रिटिशनो मारयेक कशें तिका जेजू मेवला. ल्हानपणी ती मागणें कोत्ताली. मागणें करून ती जागो दिताली जेजूक आपल्या काळजांत. आनी मारिया खरेपणी जेजू तिका मेवला आनी जोळून घेतला ताच्या काळजांत. ताच्यान दुसऱ्यांक दिवं आयलें कित्याक शी वॉज फिल्ड वीथ जीजस. तिच्या काळजांत जेजू आसलो. नापोलियन व्हडलो राजा आनी जायते लश्कर ताचे लागीं आसले. झुजाच्या मैदानार एकलो शिपाय पडटा आनी घोड्यावेलो आनी दुसरो दुस्मान पडटोच ताका तो मारूंक आयला ताका. आनी तेन्ना म्हणलें तूं म्हाका मार, हांव भियेना, पूण मरो पर्यंत हांव झुजतलो म्हज्या राजाक. कित्याक ताणें म्हटलें तूं म्हाका मार, म्हजें काळीज उक्तें कोर, थंयसर तुका नापोलियन मेळटलें, हें नांव मेळटलें. मारयेच्या काळजांत जेजू आसलो देखूनच ताचे तिच्यान जॉन बाप्तिस्ताक दिवं येतालें. म्हज्या प्रिटिशनो आमचे जिवितांत जेजूचे गोवाय आमी जावंक सोदता जाल्यार म्हजे सोबेन जेजू ना, म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक जावचेंच ना. आनी हो जेजू आमकां खंय मेळटलो? पवित्र पुस्तकान भोव करून मागणें करून. दुसरें म्हणल्यार मारिया एलिझाबेथीक जेजूचो गोवाय ती जाली. बोडवो तिका पाचारता, कुरपेन बोलोली ओस्तोरी, देवा मुखार तुका कुरपा फावो जाली, तूं कुरपेस्त. आनी मारिया सदांच देवाचे इश्टागोटीन ती जियेली. आनी जेन्ना ती एलिझाबेथीक नोमान करूंक वेता तेन्ना एलिझाबेथ तिका पाचारता. ते म्हणटा ओस्तोऱ्यां भितर तूं सोदो, ओस्तोऱ्यां भितर तूं भाग्यवंत, सुभागी. कित्याक मारिया आनी तीच म्हणटा कित्याक तुवें सोत मानलाय देखून तें खरें जातलें. भावार्थाक लागून मारिया सुभागी. आनी एलिझाबेथ तिका वाखाणटा, तुवें म्हाका जेजू हाडलाय पूण तूं सुभागी कित्याक भावार्थान तुवें जेजूक तुज्या जिवितांत तुवें येवकार दिलोय. म्हज्या भोव प्रिटिशनो एक क्रिस्तांव म्हणल्यार जेजूचो गोवाय जातलो जाल्यार देवाचेर जेजूचेर भावार्थ दिवंक फावो. जोरी तो तुका ना भावार्थ जेजूचेर, तुजो भावार्थ कितें म्हूण दुसऱ्यांक दितलोय? जाल्यार आमी जेजूचे गोवाय जावंक सोदता जाल्यार पयलें आमी भाग्यवंत जावंक फावो. भाग्यवंत आमी जाता भावार्था वरवीं. तिसरें म्हणल्यार शुभवर्तमानांत आमकां मेळटा मारिया जेजूचो गोवाय जाली दुसऱ्या सोबें हुस्को दाखोवन. काना गांवांत ती गेली आनी थंयसर तें विजमीत करूंक ती एक उपाय जाली. आयज दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू कोलोसकारांक म्हणटा तुमी तुमचीं मनां तुमची काळजांत दिनवासून बरात, एकामेकाक मानान लेखात, बोलेपण हुस्को दाखोवन तुमचें जिवीत सारात. आनी मारयेन हें केलां. आनी मारयेच्यान म्हणून येतालें एक सगलें कारबारपण म्हजें न्हय, कित्याक कारबारी आसा ताचें काम. मारयेन म्हणून येता ओगीर रावल्यार पुरो, हांव एक गेस्ट, म्हाका आमंत्रण जालां, कित्याक हांव म्हजें मेथीर कुल्यार जातलें. पूण मारिया वेगळीच तरेची ओस्तोरी. लोकांचे प्रश्न, लोकांची दूख, लोकांची कुशालकाय आपली ती कोत्ता.
ती जाणो आपल्या जिवितांत त्यांनी आयकलां आसतलें कोण कोण लग्नाक सोरो ना जाता तेन्ना ती व्हडली लॉस जिवितांत आनी मारिय तांकां पावता ते लोजंतली ताका भायर काडूंक सोदता. मारिय गोवाय जाला जेजूची कोण भाशेन जावन तांच्या गोरजांक फिजिकल गोरजांक पावोवंक भायल्यो गोरजो ती पळयता आनी ती पावता. जाल्यार आमी जेजूचे गोवा आमी जातले जाल्यार दुसऱ्यांचो हुस्को दवरूंकूच फावो. कोण दुसऱ्यांचो हुस्को दवरिना, दुसऱ्यांक वेळ दिना, दुसऱ्यांक वयर काडूंक ताका मोन ना, जेजूचो गोवाय जावंक जायना. एका दिसा एका रेल्वे स्टेशनार एक कुड्डो आंबे ऑरेंजीस विकतालो आनी जेन्ना मेट्रो थंयसर गाडी थांबली तेन्ना राश करून ताचे सगळे आंबे आनी ऑरेंजीस पडले आनी तो बोब मारीत आहा ऑरेंजीस एंड मँगोज फॉर सेल. पळोवंक गेल्यार खूंय आहात सगळे शिवरोलेले आसात आनी कोण एकलो रावता सगळे पुंजायता आनी दवरता पोत्तून आनी सांगलां कोणी उडयला हांवें तें पुंजायलां. हांव आनी तो वयतालो आनी तो विचारूंक लागलो तूं क्रिस्तांव, तूं जेजू? आनी ताणें म्हणलें हांव जेजू न्हूय, हांव क्रिस्तांव. एक क्रिस्तांव जेजूचो गोवाय जातलो जाल्यार बरेपण शिंपडावची गरज आसा. जेन्ना आमी बरेपण शिंपडायता जेजूचो गोवाय आमी जाता. आनी चवथें मारिय जेजूची गोवाय जाली सांगून तो कितें सांगता तें करात, तो सांगता तें करात. आनीक जायते जाणांनी ताचेर बावार ठेवलो आनी मारियय बी शीस जाली. निमाणी ओड आसा कानाच्या गांवांत मिलाग जातूच ती जेजूच्या शीस जाले, जेजू फाटल्यान ती गेली. म्हज्या प्रिटशनो मारिय म्हणटा तो सांगता तें करात. हे सर्वंट्स पळय आसले चाकर तांणी करूंक ना जाल्यार ती मिलाग जावचीच नासली. कित्याक ताणें केला जेजूचें आयकून तेन्ना उदक आहा तें सोरो जालो. दूख पळय आसली थंयसर खुशालकाय आयली. आनी मारिय म्हणटा जेन्ना तो सांगता तें तुमी करशा जाल्यार खरेपणी तुमकां खुशालकाय आसतली. शुभ वर्तमान जावन आसा जोर खुशालकाय. भाग्योंत आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा द जॉय ऑफ क्रिस्टियन लायफ इज द गॉस्पल. Gospel is nothing else but doing what Jesus has told us to do. म्हणटच आमकां खुशालकाय जाय तो सांगता तें करात. मारयेन केला आनी ती आयज आमकां देख. जेजूचो गोवाय जातलो जाल्यार पयले सुवातेर आमी जेजून बुडलेले आसूंक फावो आनी जेजूचें मोन जेजूचें चिंतप आमचें करूंक. तेन्ना आमच्यान म्हणूं येता आमच्यान गोवाय जावं येता जेजूचें. तर आयज मिलाग सायबिणीच्या फेस्ता सोमोई हीं 4 चिन्हां घेवन आमी वचूं या. जेजूचो गोवाय आमी जातले जाल्यार आमचें काळीज बोल्लेलें आसूं जाय जेजूंत आनी तें घडटा मागण्या वरवीं. जेजूचो गोवाय आमी जातले जाल्यार आमी भावार्थाचें आमी जेजूचें गोवाय जातले जाल्यार आमी पवित्र कुरपेस्त जावंक फावो. मारिय भावार्थान कुरपेस्त आनी देव मोगान ती बोल्ली. जेजूचो गोवाय जातलो जाल्यार दुसऱ्याच्या हुस्क्यांत बोल्लेले मनशां जावंक गरज. आमच्यान जेजूचें गोवाय जावं येता खुंयसरूच तें जावन बरेपण शिंपडावंक. आनी चवथें आमच्यान जेजूचें गोवाय जावं येता
कोण भाशेन जेजू सांगता तें करूं, तो सांगता तें करात. तर आयच्या परबे दिसाक सायबीन मांयचे भाशेन आमी जेजूचे गोवाय जावया. सायबिनीक हांगासर दवरचें न्हय, तिका व्हरूया आमच्या जिवितांत आनी तिका तिचे लागीं माय सायबीन माय मिलाक सायबीन, तूं जेजूचो गोवाय जालाय, आमकां शिकय कितें तें आयच्या संवसारांत आयच्या समाजांत जेजूचो गोवाय जावं. आनी सगळीं म्हणुया, सोत मानता देवाक, सोर पोरवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, अंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिल्लो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पुर्विदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबीक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणी, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. ह्या वेळार थोड्यो अश्यो आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचें मिसां मनान धरून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान शिव वर्तमानाचें ओकोण गवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. सरकारी फुडारे वडिलांनी एकामेका सभेन शांती वस्ता तसल्यो सवलत्यो घडोवन हाडूंक आनी पोरजे मदें एकवट सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या दर एका कुटुंबान देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक, क्रिस्ती तत्वांचें जिवीत जिवंक, बऱ्या कुन्यांची साक्षीदारां जावंक आमकां देवाचो आदार मागुया. मिलाक सायबिणीची भक्ती कोत्तल्या दर एकल्या भावार्थाचेर सायबिणीचे मजतीन गरज ती कृपा आनी देणी फाव जावंक देवा लागीं मागुया. बापा, आमी मागता तेवून चड तूं दिवंक सदांच रुजू. तर भावार्थान केल्ली प्रार्थना तुजे मुखार आमी घालता. तुजी कशी जाल्यार ती आमकां मेळून घे म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
माझ्या प्रिटच्यो न्हू ही आमची भेट आमच्या सर्गींच्या बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवू. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान अंकवार मारयेतान जल्म घेतना तिचे अंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतलेल्या मनशा सैमा वरवीं आमकां आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करून आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Voyoše आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पविदारा आनी सासनाच्या देवा सोर खाडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो हानी आमच्याच फायद्याचो. मिलाग सायबिनीक आमी नोमान करतना एका ताळयेन आमी तुका वाकांता. तुका वंदिता तुजी किर्ती पोरगोडटा. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याची पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश्टीने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाकांतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार पुण्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकासून उत्सर्गी तुका soy soy उत्सर्गी तुका soy soy. बापा तू खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंडेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच कुशेन कोश मरोन चोसूंक वेचे आदीं जेजून उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरीन जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात
ही म्हज्या रोगताची कावस नवी आनी सासणी कोराराचें एरोगोत पातकांचें बगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawartaco gór porgotu jał. Jezu, Tudzie moronami somorą dał, Tudzie budąci podporami porkutał, Tudzia jeria ami odrekdał. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आयज आमी भोगटीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत शेवटेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोर म्हूण आमी कालतेपणी मागता. सर्वेस्परा आखे प्रिटुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिटी मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सौमेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आमाय समेस्तांची आयज हांगासर एकठांय जाल्ल्या दर एकाची काकूट कोर म्हूण आमी मागता. आनक्वार मारिया देवाचे माई संगाती भाग्यवंदोर दुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. म्हज्या प्रिटिशनू मारयेचें व्हडपण म्हणल्यार ती पयली आनी जेजूची उत्तम गोवाय ती जाली आनी ती आमकां स्फूर्ती. आमच्यान जावं येता जेजूचे गोवाय पयले जेजूक आमच्या काळजान भरून काडूंक भावार्थाचें जिवीत जिवन दुसऱ्यांचे हुस्क्यान आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आनी जेजू सांगता तें करून ताचो शीस जावं. हें अवघड पूण आमचो बाप आमकां दिवंक सदांच तयार. तर जेजून शिकयलां तें प्रार्थन सगळे ह्या वेळार आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायनेन पडूं दिनाका. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकेल्ली सुटोय आनी सोर आकादांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोस्लांक म्हटलें आयज तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दियान एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी रासवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. तुमची शांतीन खुशालकाय सदांकाल तुमचेय सोवे आसूं. तर ह्याच खुशालकायेच्या दिसाक सगल्यांक आमी खुणाक
कुशालकायेचे एकामेकांक दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. असतो जेजू जाचो गोवाय मारिये जाले आपल्या जिवितान तर ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेवंक आपयल्यान ती आयज आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाची सुयो बावा बोली पेटोक पेटोक यो. मोगाची सुयो बावा बोली पेटोक पेटोक यो. कांचात आमच्या राबोक राबोक यो. जिवीत आमचे बोलूक यो. मोगाची सुयो बावा बोली पेटोक पेटोक यो. Nondai tuji di tu nondai tuji di Buzwon amka hatu Buzwon tuji Sotos tu so amka hatu Sotos amka di Bawa dikli bolai ki Godai tuji di tu Godai tuji di Buzwon amka hatu Buzwon tuji Sotos tu so amka hatu Dikli bolai ki Moga Jesuyo Bawa boiling betok betok yo. Moga Jesuyo Bawa boiling betok betok yo. कोनवाडिया बापा भाग्योद्वान क्वार मारये कायज आमी मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता ते सांगवार माये मिलाक सायबिणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सर्वंडाराची भोगटी पडीत साकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. Amen. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसून सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचे सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून जेजूचे गोवाय जावन जेजू खारजान भरून घेवन भावार्थाचें जिवीत जिवन दुसऱ्याचे उस्क्यान बरोवन आनी जेजू सांगता तें करूंक वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमा सोमेस्तांक हांव धाडटा. देवाचे उपकार.
देवाची